काल हांवें 2 इंटरव्यू दिला हांवें कालूच आनी तेतून आमी क्लियर कट सांगला की जे अलायन्स आसा आतां गोवा फॉरवर्डा वांगडा पयर आमची जेन्ना आमी प्रोटेस्टाक गेले मोपाचे, आतां तुमी पळोवपाक शकता की आमी एक प्रोटेस्टाक गेले थंय एक दीस फूल आमी कंटिन्युअस ते टॅक्सीकारा वांगडा रावले, सीएमा कडेन गेले, सीएमाचेर प्रेशर घातलो आमी, ते भुरगे घेवन जेन्ना भितर गेले आमी तेंच्या वांगडा रावले आनी काल तो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जालो. म्हणजे जो विजयानी हांवें जेन्ना तो प्रोटेस्ट लीड केलो, आमी सीएमा कडेन गेले, सीएमाचेर 100% थंय प्रेशर पडला आसतलो, कित्याक जेन्ना 2 फोर्स वांगडा येता आनी जे गोंयकारांचे विशय घेवन जेन्ना थंयसर जेन्ना वांगडा गेल्ले, टॅक्सीकारांचो एक कॉमन विशय घेवन जेन्ना सगळे पॉलिटिकल डिफरन्सीस आनी बाकीचे आयडियोलॉजिकल डिफरन्सीस सगळे सायडीक दवरून जेन्ना आमी गेल्ले आनी गोंयकाराक लागून गेल्ले तेन्ना सीएमाचेर निश्चित थंय प्रेशर पडलो आनी काल तो विशय सॉल्व जालो. काल त्या लोकांक आमचो डिमांड आसलो की तांकां कावंटर दिवपाचो म्हणून आनी ब्लू कॅब टॅक्सीन जे तेंचे हें आसले तांकां रजिस्ट्रेशन लोकल टॅक्सीकारांक ते ओपन करचे, ते पयले दीस जाले आनी काल तो जालो. ते जाल्या उपरांत काल जे दोनूय पेडण्याचे एमएलए आसा, रायट मिटींग शर्ट आनी दुसरो लँड डिलर, हे दोगूय जाण थंय वचोन तेंच्यांनी थंय photo as usual every time जशे फोटो मारता तसो तेंच्यांनी थंय वचोन फोटोशूट केलो. आमकां कांयच प्रॉब्लम ना फोटोशूट केलो म्हणून, पूण लोकांचो आमच्या टॅक्सीकार भावांचो थंय प्रश्न सॉल्व जालो. ही आमच्या खातीर एक ते विक्ट्री आसा आनी जी स्टार्टूच एक विक्ट्रीन जाल्या जाल्यार फुडें आमी चिंतता की तरी पॉझिटिव्ह जातले म्हणून. आनी जे अलायन्साची गजाल आसा आमची, जशें आमी सांगला आमची सीईसी बॉडी आसा, आमची सीईसी कमिटी आसा, आमची इलेक्शन कमिटी आसा, आमचे North Goa South Goa district committees आसा, आमचे डिफरंट विंग्स आसा, हे सगळ्यांक घेवन आमी मिटींग घेतले. हे जे लेटस्ट डेव्हलपमेंट जाला, कित्याक ते नंतर तो तो त्या दिसा पासून आयज पर्यंत हांव काय विजयाक मेळोंक ना, आमी काय हेचेर डिस्कशन करूंक ना. पूण ते डिस्कशन कित्याक करूंक ना, हांव ताका कित्याक मेळोंक ना, कित्याक फर्स्ट माझी ड्युटी जाता एज अ प्रेसिडेंट आमच्या टिमी कडेन उलोवपाक, आमचे जे रेव्होल्युशनरी जावं कमिटी जावं तेंच्या कडेन उलोवपाक. तेंचे मिटींग जाल्या उपरांत आमी डिसायड करतले की फुडें कशें वचपाचें, कितें वचपाचें, कितें प्रपोजल दवरपाचें, कॉमन मिनिमम प्रोग्रामान कसले पॉयंट घालपाचे. आतां आमचे बेजीक पॉयंट आहा ते पोगो आसतले, लँड प्रोटेक्शन आसतले, म्हादय आसतले, स्लम्स आसतले, इलिगल वोटींग कार्ड आसतले, हे तर कॉमन आसात आमचे. आनी कितें घालतले आनी ते खंयच्या तरेन आमी घालतले, तेजें ड्राफ्टिंग कशें आसतलें, आमी कशें प्रेजेंट करतले, ह्या सगळ्याचेर आमचे विचार जातलो. कित्याक we are a political party, गोंयची सगळ्यात व्हडली रिजनल पार्टी आसा आनी आमचे ते रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आमी खंयसरूच कॉम्प्रोमायज ना करतना गोंयकारांच्या हक्काक लागून झगडपाक जाय. कित्याक आमी जर झगडना जाल्यार कोणूच झगडपाचो ना, सगळे मायग्रंटाच्या वोटा फाटल्यान वयतले. सो फक्त रेव्होल्युशनरी गोवन्सूच अशी आहा जी डायरेक्ट गोंयकारांक लागून एग्रेसिवली उलयता, एग्रेसिवली स्टँड घेता, एग्रेसिवली मायग्रंटांच्या वस्तेंचेर, इलिगल वोटींग कार्डाचेर, तेंच्या इलिगल धंद्यांचेर, स्क्रॅप यार्डांचेर डायरेक्ट उलोवन तेचेर एक्शन करता, एसेंब्लीनी उलयता. सो आमी हे डिसिजन फुडें घेतले. It is not only about Goa Forward, आमी लोकसभेकूय सांगलेले हे 3 पॉयंट जर ते मानता, म्हादय, मागीर लँड प्रोटेक्शन आनी पोगो, हे जर मानता जाल्यार आमी अलायन्सान वयता म्हणून तेन्ना तेंच्यांनी आमकां लायटली घेतले. But this is not Lok Sabha election. ह्या इलेक्शनात, असेंब्ली इलेक्शनाक आमचे 10% वोट शेअर आसा, आमचो एक एमएलए आसा आनी we are after BJP and Congress आमी थर्ड लार्जस्ट पार्टी आसा गोंयची. सो आमकां कोणूच लायटली घेवपाक शकना. सो आमचो डिमांड सिंपल आसा, जे डिमांड आमी काँग्रेसी फुड्यांनी दवरतले, आम आदमी पार्टी फुड्यांनी दवरतले, गोवा फॉरवर्डा कडेन ऑलरेडी आमचे टॉक्स चालू जाल्ले आसा, बट ऑफिशियल तेंच्या कडेन दिवप, ऑफिशियल तेंच्या कडेन उलोवप आनी ऑफिशियल तांकां प्रेझेंट करप हें काम आमचें उरलां. ते आफ्टर सीईसी मिटींग आनी बाकीच्या वयल्यान जातले. So we are open for alliance, but ते कंडिशनल अलायन्स गोंयच्या हिताक लागून. आमी खंयसरूच गोंयकारांक परते सांगता, आमी खंयसरूच आमची आयडियोलॉजी, आमची पॉलिसी कॉम्प्रोमायज करपाचें ना. जर कॉम्प्रोमायज करपाचें आमकां आसलें जाल्यार आमी केन्नाच करपाचें. फक्त आतां बीजेपी इतली फालतू पॉलिटिक्स करपाक लागले, इतली थर्ड क्लास पॉलिटिक्स करपाक लागले, पुलीस यूज करता, गव्हर्नमेंट मशिनरीज यूज करता, ईडी यूज करता. आमचेर ईडी बिडी जाय ते आमकां फरक पडना, पूण जेन्ना तुमी पुलीस यूज करता स्पेशली तेन्ना आमच्या इनोसंट भुरग्यांचेर जे गांवांक लागून झगडटा तेंचेर तुमी केसीस घालता, एफआयआर घालता. आयज जें चल्लां हें जर स्टॉप करतले जाल्यार आमकां दिसलें की ह्या अलायन्सा वांगडा आमी उलोवचें, तांकां एका पेजीर हाडचें आनी मेन म्हणल्यार पोगो बील फुडल्या असेंब्लीन पास करून दिवचें. जो मेरेन पोगो बील जायना तो मेरेन जावपाचें आनी बीजेपी ते कशेंच पास करपाचें ना. पूण जर दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक दिसता की गोंयकारांचेर अत्याचार जाता, गोंयकारांक रायट मेळपाक जाय, गोंयांत गोंयकार उरपाक जाय, जाल्यार म्हाका दिसता तांकां ह्या गजालीचेर प्रॉब्लम आसपाक जायना. सो आमचे टॉक्स कमींग डेजान चालू जातले आनी तेजेर आमी तुमकां टायम टू टायम अपडेट करीत रावतले. ओके मनोज, तूं पयलीं विजयाक फोटींग आनी हे तेजेर सगळे तोय फाल्यां तोय म्हाका कितें म्हणटालो, आमीय म्हणटाले, पण आतां असो प्रश्न येयला की आमी जर आमचो इगो घेवन बसले जाल्यार गोंय खंय तरी बीजेपीच्या हातीनूच उरतलें फुडलीं 10 वर्सां आनी कोणूच हांगा सरकार करूंक पावचो ना आनी आमच्या गोंयांत गोंय उरपाचें ना. सो एज अ पॉलिटिकल पार्टीचे तो प्रेजिडंट आसा, हांवूय प्रेजिडंट, आमच्या दोगांचे इगो सायडीक दवरून गोंयाच्या बेनिफिटाक लागून जर कितें जाता, फॉर एग्जाम्पल तुमी पळयलें टॅक्सीकारांचो एका दिसाचो प्रोटेस्टांचो इश्यू इतली वर्सां सॉल्व जावंक नासलो, 3 वर्सां ते झगडटाले, पूण एक आमी तो एंट्री मारली, एक थंय कॉमन प्रोटेस्ट, आमी कॉमन प्रोटेस्टाक थंय उबे रावले आनी तो 3 दिसां भितर इश्यू सॉल्व जालो विदीन 3 डेज. जर ही पावर आमची आसा आनी जर ही फुडें जर गोंयकारांक बेनिफीट जातल्यार निश्चित तेचो बेनिफीट आमी घेतले, तेचो बेनिफीट आमी गोंयकारांक दितले. जर आमी आमचो इगो धरून रावले आनी आमी तेच हितून जर स्टेटमेंट एडमंट रावले की ना हांव एकटो रावतलो, तूं एकटो वयतलो, तूं हो तो जर करून रावले जाल्यार गोंयकार उरपाचें ना. हें आमकां आतां जाणीव जाल्ली आसा. कित्याक बीजेपीन next level different level politics start केल्ली आसा. ती पॉलिटिक्स जर टॅकल करतले जाल्यार खंय ना खंय तरी एक युनिटी जावपाक जाय, एक फोर्स जावपाक जाय. ना म्हणजे हे जर पळय कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जो आसा पळय तो आमकां सगळ्यांक बसून डिझायन करचो पडटलो. तो आतां आमी पोगो बील जेन्ना आमी म्हणटा 1961 सीएमानूय ते असेंब्लीन मानले की 1961 is the cut off date जी बाकीच्या कडेन आसा, लायक कोड ऑफ कोमदादान आसा, इन्कम टॅक्सान आसा, नोटरीज एक्टान आसा, प्रत्येक गजाली कडेन ती बरयल्ली आसा आनी ती सीएमान वाचली. इवन हावसिंग बोर्डाच्या पासून दोन जे पॉयंट आसा टॉप 2 पॉयंट्स एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया भितर हावसिंग बोर्डाच्या हेतून पासून पोगो बरयला. सो जेन्ना सीएम एक्सेप्ट करता की पोगो is defined जाल्यार म्हाका दिसना खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीक हितून प्रॉब्लम आसपाक जाय. एक जालो पोगोचो विशय. दुसरो विशय आमचो जो इम्पॉर्टंट विशय आरजी सदांच घेता तो म्हटल्यार जमनीचो विशय. आमचे जमनी आमकां उरपाक जाय, आमचे जागे आमकां उरपाक जाय. आतां दुसऱ्या पॉलिटिकल पार्टीचेर आसतले की ह्या जाग्याच्या विशयाचेर तेंचो स्टँड कितें आसतलो, तेंकां रियल इस्टेट फुडें व्हरपाक जाय काय तेंकां गोंयकारां वांगडा रावपाक जाय, तेंकां पयलींचे तेंच्यान जे चुकी केला ते फाटीं दवरून कितें तरी करेक्शन करपाक जाय काय तेच कंटिन्यू करपाक जाय, हे तेंचेर आसतले. बट आमी आमचो स्टँड ह्या 3 हेंचेर सारको क्लियर आसा. We are against बस्तीज, we are against illegal migrant voting cards, we are against land conversion, we are against दिल्लीकार जे येवन जागे हे करतात, हडप करतात, आनी we are for Pogo. सो हे आमचे आसा, हे डिमांड घेवन आमी वयतले. आनीकूय कितें आहा ते आमी डिस्कस करून फुडें दवरतले. बट आमच्या सायडीनच्यान जर कॉमन मिनिमम प्रोग्राम जर जाग्यार बसना जाल्यार आमी सांगता अलायन्स जावपाचें ना. बट आतां तरी आमकां दिसता की ह्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक आतां जाग येयल्ली आसा. तांकांय कळ्ळें की जे मायग्रंटांक लागून ते इतलीं वर्सां मायग्रंट वोट बँक ज्या काँग्रेसीन करून दवरलेली आहा तीच मायग्रंट वोट बँक बीजेपी घेता. आनी तीच बीजेपी वोट बँक घेवन तांकां माझे घर करून तेंची घरां रेगुलरायज करता, तांकां वोटींग कार्डां करता. तेंच्या जे मनीस काँग्रेसीन तेन्ना हाडलेले जुवारी नगराचेर, सांकवाळे हांगा थंय, तेंकांच आयज बीजेपी सरपंच करता आनी तेंच्याच मनशाक आयज बीजेपी ग्रावंड बांदपाक दिता. हें सगळें काँग्रेसीक आनी बाकी सगळ्या पॉलिटिकल पार्ट्यांक कळ्ळें आहा. जेंकां कळोंक ना तो भायर पडटलो, जेका कळ्ळा तो ह्या गोंयकारां वांगडा उरतलो आनी गोंयकार तेका मतदान. आवयची शपथ हांवें घेतलेली की हांव तेंच्या वांगडा वचपाचो ना म्हणून. बट आतां असो सिच्युएशन आसा की हांव म्हाका लागून, म्हाज्या इगोक लागून, म्हाज्या शपथीक लागून हांव तेच घेवन रावपाचो काय गोंयांक लागून हांवें आमच्या भुरग्यां कडेन टिमी कडेन उलोवन कितें तरी नेक्स्ट स्टेप घेवपाचो, हो तितलोच इम्पॉर्टंट विशय. हांवें जर म्हाजेच चिंतून रावलो आनी दुसऱ्या वाटेन जर बीजेपी गोंय काबार करीत रावता आनी हांव म्हाज्या हेचेर हांवें शपथ घेतला म्हणून हांव तसोच रावतलो आनी बाकीच्या भुरग्यांक सगळ्यांक जर म्हणटा की बाबा तुमी तेच हेचेर रावचे जाल्यार ते म्हाका तरी पडना. एज अ प्रेजिडंट कितें डिस्कशन आहा तें फुडल्या आमच्या मिटिंगेक जातलें. ते मिटींग जाल्या उपरांत आमी डिस्कस करतले बाबा जेन्ना गोवा फर्स्ट म्हणटा, आमी गोंय फर्स्ट म्हणटा, गोंय म्हाजें गोंय म्हणटा, जसो म्हाजें घर म्हणटा सीएम तसो म्हाजें गोंय जेन्ना म्हणटा तेन्ना म्हाका फाटीं दवरून गोंयचें हित आमकां फुडें दवरपाक जाय. कित्याक हेच्या पयलीं तुमी जाणा आमी काँग्रेसीक ब्लेम केल्ले आसा, बीजेपीक ब्लेम केल्ले आसा, प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक तेंच्यान ते मिस्टेक केल्ले आहा. पूण ते जर रेक्टिफाय करता, ते जर आमच्या पॉलिसीन जर आमी जे सांगतात आनी तेजेर जर ते कॉमन मिनिमम प्रोग्राम, फाल्यां आमी म्हणना की कट ऑफ डेट 1961च आसतली, फाल्यां जर सगळे मेळोन जर एक डेट थारयता आनी ती जर गोंयकारांक पडटा आनी सगळे जर युनिटी फोर्सान बीजेपी जर भायर पडटा जाल्यार वेल एंड गूड, गोंयकारांक ते जाय. आनी कितलेशे आमी सुद्दां जेन्ना इंडिपेंडंट प्रोटेस्ट करताले तेन्ना आमकां मिडिया कडल्यान सुद्दां प्रश्न येताले की आमी इंडिपेंडंट कित्याक करता, आमी इंडिपेंडंट कित्याक वयता. आमकां खुबशे क्वेश्चन जाले, मागीर मिडियाचेर येताले, ग्रील केलो, हें केलें, तें केलें. आतां म्हाका दिसता आतां मिडिया हॅपी आसपाक जाय, सगळे लोकूय हॅपी आसपाक जाय.